सांगताना विश्वजित राणे पळय तो भिकारी म्हणटा हो तेका कित्याक तो भिकारी थंय सेटलमेंटान तो भिकारी प्रमोद सावंत आणि विश्वजित राणे जेन्ना सेटल तुमच्या बायला या पळय ही सेटल जावची ना ही पैशाची न्हू तांकां तुम्ही कितले पैसे उडयता जाल्यार ती विधी घेवपाक त्यांच्याकडे तुझी कॅपॅसिटी ना। कारापूर लोधा आड आंदोलनाक 100 दीस हुपले तरी थळाव्यांक न्याय मेळना। लोकांनी साबार यत्न केले। मजगती कारापूरचो प्रस्तावित मेगा प्रकल्पाचो मुद्दो सध्या न्यायालयांत आसा आणि सरकार न्यायालयाच्या निर्णयाक पाळो दितले अशें मुखेलमंत्री सांगता। पंचायतीन लेगीत ह्या प्रकरणान लक्ष दवरला आणि गरजेची पावलां पयलींच सुरू केल्या खंय। दिल्लीतल्या जंतर मंतर हांगा गेल्ल्या गांवकारांच्या आंदोलनाचेर प्रतिक्रिया दितना मुखेलमंत्र्यान सांगले, पूण पावलां कसली लोधाक तेंको दिवपाची? लोकांक प्रस्न पडला। जैत कोणाचे जातले, गांवचे काय गांवची नासाडी करपी लोधाचे? वेळच सांगतलो। लोधाक विरोध करपाक फकत कारापूरकारच न्ही जाल्यार पुराय गोंय एकठांय आयला। कितल्योश्योच कागाळी करूनय केस कोर्टान चालू आसूनय सुवातेर बरेच नेटान काम चलता। आंदोलकांनी पणजे येवन ह्या प्रकल्पाक खर निषेध चालूच दवरपाची ठामपणां दाखयल्या। आमकां न्ही फुडल्या पिळगेक लागून ही झूज आमी झुजतले, थळाव्यांनी प्रतिकार दाखयलो। आज 100 दीस हे लोक सारवण कारापूर एरियांतले 100व्या दिसाक आज पावले आसा आणि ही चळवळ जी चालू जाल्ली ताणे अजून पर्यंत जो नेट दवरला तो ताणे सोडूंक ना आणि न्याय मेळसर ते सोडचे ना या आमकां खात्री आसा। आमकां बाबा आतां 100 दीस जाले, आयज आमकां नाच करून नाचय करता आमकां समजे आमच्या सगळ्याक मैदान करून दवरले ह्या सरकारान, मैदान करून दवरले, आमची वाट लावन दवरली, हांगा जावं थंय जावं म्हाका कोण ना हरची, पूण हांव लढटा ह्या लोकांच्या भुरग्यांक लागून बाबा, ह्या लोकांच्या भुरग्यांक ह्याच्या फुड्याक गांवच्या ना, ह्याच्या फुड्याक गांवच्या ना भुरग्यांक लोकांच्या आमच्या भुरग्यांची वाट लावन दवरतले ह्या सरकार। म्हणून ह्या मैदानाक म्हणटा म्हाज्या सुशांगात तेली घालून न्हिदो येता आतां म्हाका कोण ना, पूण ह्या लोकांक लागून हांव ह्या गांवच्या लोकांक लागून लढटा, पूण ह्या गांवांच्या 7 आमी वाडे पूण 7 वाड्यांसून एकय वाड्याक न्याय ना। तर तुमची भुरगीं आहा बाळां आहा सगळें आहा तुमच्या, तुमी त्या भुरग्यांक लागून तरी जोपान दवरूंक जाय आतां, तर तुमी एकठांय जोपान दवरी ना। एकटे गोंया खाली आमचे येदो व्हडलो दोंगर आमचो नाच करून दवरलो आनी आतां काळान पयर गेल्यार तुमी उदीक ते आमच्या तळ्याक वयता आनी तितून माती लोटता आनी ते तळे पुरोवन येता। म्हणून तेंच्यांनी कितें केलां, त्या जाका परती खडी मारली आनी तितून उदीक काडलेलो थंयच्या थंय। कितें करचें ना आमी हांकां? प्रमोद सावंत बाबा विश्वजित राण्या आयक, तुका भुरगीं आसतली, हे जाणटेले बायलेक आपले प्रमोद सावंत रडून झाले तुमचे दीस कितले उरल्या, तुम्ही मरपाची मगे सांगता। आयज तिने सांगले आपल्या कोण ना, आपण मरपा गेल्या, पण मरपा गेल्या फुडली पिढी जगपा खातीर हांव विनंती करता, हांव देवा कडेन मागता। ऐकला त्या प्रमाणे हांगा एक अपंग भुरगे आसा थंय, जो मंत्री आमच्या गोंयचे घट्टण करपाक वतलो देवा कडेन मागता एक अपंग यांच्या वाट्या घेवन केन्ना कळटले गोंयची जमीन म्हणजे कितें, गोंयच्यो भुरगीं म्हणजे कितें, गोंयच्यो माता म्हणजे कितें। आयज ते आवयन सांगले दोळ्यांतून दुकां हाडून, अरे आमी जगली आमच्या भुरग्यांनी खंय जगप काय म्हणून हे। आणि फक्त गोंयकारांना तुमकां एकूच सांगता, आयज वाटे गेल्या कारापूरकारांच्या प्रत्येक गावान हे सुरू झाले वायटी, सगळ्या प्रत्येक गावान मुद्दम पळया तुम्ही, आमकां लोडा नाका त्यांनी सांगले, आमकां आमचे दोंगर जाय, लोदा घेवन तुम्ही न्हिदा, विश्वजित राणे तू न्हीद, प्रमोद सावंत तू न्हीद, तुका जाय त्याच्या तुझ्या आमदारांक न्हिदय, आमकां जाय आमचे दोंगर, आमची शेतां। The entire Goa needs to wake up and be here from now onwards. कित्याक जोरी तरी हो लोधा प्रोजेक्ट आम्ही जे 39 हेचेर जे निषेध माताय, पहिलो हो जावन हो लोधा प्रोजेक्ट आणि हो जावन तेगे पेट प्रोजेक्ट। हे लोधाक जोरी तरी आमी गोंयसान भायर काडपाक शकनाय जाल्यार दिस इज गोइंग टू बी द मेजर डिफीट फॉर गोवन्स। वी हॅव टू फाइट दिस बॅटल, वी हॅव टू बी विथ द पीपल ऑफ कारापूर, वी हॅव टू मेक शुअर की तांकां जितली घटसाय जाता ती आमी दिवपाची गरज आहा।
आमगेलो फुल सपोर्ट, आम आदमी पार्टी गेलो फुल सपोर्ट आहा. जाता देवान खंय सैम रचयलो आमकां राखणदार कशें हांगा धाडले, पूण आयज आमी जे राखण करपाचे आशिल्ले तेच त्या सैमाचे भक्षक जाल्ले आसा. हांव एक टिचर आनी हालींच जून म्हयनो जेन्ना सुरू जालो तेन्ना आमी तो एनवायरमेंटल डे म्हणून आमी सेलिब्रेट करता आनी झाडां लाव. म्हाका एका 5वीच्या भुरग्यान प्रश्न विचारलो, टिचर हांव हें झाड लायतां पूण हें झाड वाचतलें? हांव तेन्नाच त्याच खिणाक एक वेळ उगी रावली, कारण कित्याक म्हाका ह्या प्रश्नाची जाप खबर ना. झाडां लाय म्हणून सांगतात पूण झाडां लावपाक आमचे कडेन जमीन उरल्या? दोंगर आसा दोंगर जाल्यार तुमीच म्हाका सांगून दियात, आसात ते अशें काबार करूंक वतात. दुसरो विशय हांव 9वीक शिकयताले आनी तातूंत आशिल्ले ओपिनियन पोला विशीं हांव शिकयताले. ओपिनियन पोलाक जो क्रांती घडली 18 जून ह्या दिसा एक डॉक्टर मनोहर बाब आयले आमच्या गोंयांत आनी ताणें सांगले उठात गोंयकारांनो जायात जागे. आनी आज हांव परत तुमकां सांगता, उठात गोंयकारांनो जायात जागे. नाका आमकां मुघल येवन गेले, कदंब येवन गेले, चोलाज येवन गेले, आतां हे लोदा जायल्ली आसा. सो हो वेळ जाल्लो आसा की तांकां तांची वाट दाखोवपाची, तांकां परत घरात हाडपाची. Putting up fake projects, making fake promises, selling, duping consumers, duping them, telling them to put 1 koti for so many 100 square meters of land and telling them that they are going to give them a paradise after making a hell for them. आज ज्या पद्धतीने हो सरकार 2012 एक परिवर्तन जावपाक जाय म्हणून लोकांन हो सरकार हाडिल्लो, त्या वेळार रिजनल प्लॅनाचे रेक्टिफिकेशन, एक बरो रिजनल प्लॅन गोंयकारांक दितले म्हणून या बीजेपी सरकारान प्रॉमिस केलेले. पूण आज जवळ जवळ 15 वर्सां जाता हेच भ्रष्ट जुमला पार्टीचे सरकार, मुखेलमंत्री मंत्री कुमिनात जावन तांचो लक्ष आसा वयता त्या डिपार्टमेंटान, वयता त्या वाठारान गोंय विकपाचो प्रयत्न. Yeah, for laws, Goa. I always fight for goals. Now people are म्हाका सांगता तूंय रा आतां इलेक्शनाक. हो सरकार जो आसा हो हुकुमशाहीचो सरकार, सालादार येवन गेले तांकां धांवडयले, जे तेंच्यांनी हुकुमशाहीचे पट्टे आमच्या गोंयकारांचेर मारले ते आमच्या जाणट्यांनी पळयले आनी जाणट्यांनी ते झूज दिले त्या टायमार. जर तर वो फक्त लढवतो असा हो कारापूरकरांचो असो समजून येता. वो लोकांचो जो प्रोजेक्ट असा 5.5 लाख जमनी मधली वो प्रमोद सावंत आणि विश्वजित राण्याचो पायलट प्रोजेक्ट असा. विलेजी आमच्यो कश्यो हडप करपाच्यो त्यो. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. चाळीस 30 नळाची कनेक्शनां आसा, तरी पूण हे आमची कांय अजून आयकना. बुस्टर पंपा आमी रिक्वेस्ट केली, ती अजून आमकां कांयच सुटाव करिना अजून. आनी ते आमी लास्ट ह्याच बी आमी मेळ्ळेले PWD सराफा एई आहा तो, की तो ऑलरेडी एक बुस्टर पंप घातलेलो आसा थंय ती शिरशिऱ्या डब लायनीर. तो म्हटल्यार आमी फक्त एक कनेक्शना खातीर तुवें तो बुस्टर पंप घातला. म्हळ्यार तोच तरी आमकां डायवर्शन दिलें जाल्यार हे लोकांचे प्रश्न, जे उदकाचे प्रश्न आसा ते सुटाव जावपाक शकता अशें म्हण तेणी आतां आमकां आश्वासन दिलें की आपूण ते हे 2 दिसां भितर करून दिता म्हणून. आतां तो पळोवया कितले दिसांनी कितें करता तो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. कळंगुटे ग्रामसभेन गांवच्या साबार म्हत्वाच्या प्रस्नांचेर उलोवप केले. प्रस्तावित स्ट्रीट फूड हब, वाहन क्षमता, खेळां सुविधा, पार्किंग, सांड उदक वेवस्थापन अशा साबार म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा जाली. थळाव्यांनी आणि पंचायत वांगड्यांनी बसकेंत वांटो घेवन आपले हुस्के आणि सुचोवण्यो मांडल्यो. नानाचे उलोवचे ना आमी कारांचेच उलोवया ना. आतां पळय तेंच्या आनी उलोवपाचेच ना. आमी आमच्या गांवचें उलोवया. यू ऑल शूड टेक अ कॉल ऑन दीस. तुमकां जाय जाल्यार जाय म्हणया, नाका जाल्यार we'll cancel that and we can write to the department that we are not interested in this project more. See, because that's why I want to have a meeting in tumka presentation about the multi-level parking where we
inform the public. See, public has something in two mind. हे फकत ते मल्टी लेवल पार्किंग करता ते हॉटेलाकूच दितले म्हणून. येस हे सगळ्यांक मेळटले. It is not only hotel, it is for everyone. Why we are doing this multi-level parking at Nazri parking, it is owned by the panchayat. आणि पंचायतीन आम्ही कितें केला, we have made a proposal, given a proposal to GSIDC. GSID is drawing the plan. They have almost done it, I think. And then they will tender it. When they tender it, the structure will come up. Now what happens is that on Tito's Lane, we have a business of Tito's Lane, right? And Baga. So there is a lot of no parking over there. I mean there's parking space is there. So आम्ही कितें करतले हे सगळे हांगा घालतले आनी हांगाचो सन लोक मागीर we have under that one of the scheme of the Prime Minister's thing, we are getting 2 buggies. So we will be taking them to their destination like Tito's Lane or Baga Beach or whatever it is. So this is what we intend to do. But it will take some time. It is not that immediate will be there because tenders process astolo. It will be crores of rupees. So after that, after completion, we want to put the fire brigade in that thing only, in that underground parking fire station, about 1 or 2 vehicles, and that's it. Because it is a must. Now fire is a very important issue in whole Goa, you can say, not in Kalamata only, not in Akwara. In this coastal area and because of traffic. Yeah. So this is what it is there. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि भक्तीपय बाळगी. आणि 2014-15 आमी हांगा एंट्री जाल्या जाल्यार आमी खंयचे पॅन कार्ड करतले. आमी पॅन कार्ड करूं शकता 99 येवन शकत ना. म्हणजे हे खंय तरी हे मिडिया आतां जनतेक अशें फसवणूक करूंक सोदता. तेणे तो उलयतना आपूण बाबा कितें उलयता हें चिंतिना. म्हणजे आतां म्हाका सांगता थर्ड पार्टी आतां तुमी म्हणटा आतां तुमी 14 उल्लेख करता 14 तुमी थर्ड पार्टी हांगा येयल्ली मदीं खंयची आतां तुमी म्हणटा पळय 2 पार्टीमध्ये कोर्टान जाल्या तुमी तिसरी पार्टी येयल्या. दुसरी पार्टी येयल्ली तेन्ना तुमी नासले. ना ना तशें न्ही. दुसरी पार्टी आमी गांवकारी सगळे नाशिल्ले, मेंबर म्हणून आशिल्ले आनी तितून त्या हितून 35 हांव ना. फोंडा बोरी श्री साईबाबा देवस्थानाचे व्यवस्थापन कोणे करचे हाचेर वाद निर्माण जाला. सध्या देवूळ व्यवस्थापन समिती आसा, पूण आतां मदींच एक थळावो पंगड येवन देवूळ तांचे म्हण दावो करता. पळयात पुराय बातमी. पुलीस कागाळ दाखल केल्या आणि हे प्रकरण न्यायालयांतूय वयतले अशें समितीच्या अध्यक्षान सांगले. पुलिसांचो तपास कितलो मंद आसा हाचेरूय समिती नाखुश आसा. या कथीत ताब्यान घेतिल्ल्या देवळाच्या व्यवस्थापनाचेर नवो वाद निर्माण जाला. मजगती तांकां जापय मेळ्ळ्या. हे सगळे चालू जाय अप टू 2000 म्हणजे 1997 मुर्ती नवीन स्थापना मुर्ती स्थापना जाता आसतना जेन्ना आमी मुर्ती स्थापना केली तेन्ना हे सगळे कमिटी मेंबर साक्षी आसात की हे म्हणजे फक्त म्हाजो बाबा आशिल्लो बाकीचे सगळे आसा हे मनशांनी प्रत्येक मनशा कडेन जेणे कोणी ताकते तशें 10 रुपया 20 रुपया 100 200 500 कितें दिल्या तशे पयशे एक करून ती मुर्ती हाडली. कोण तरी आज सांगतात आमी मुर्ती पयशे हाडले गांवच्या लोकांक हाडले काय नजो. कोणा कडेन जें कितें आसा प्रूफ आसा कितें आसा तो समाजा मुखार दवरूचो. म्हाजी सगळ्या कडेन चॅलेंज कोणा कडेन ना पूण म्हाजी सगळ्या कडेन एक मागणी आसा आनी तुमचे मार्फत आनी तुमची माध्यमांतल्यान हे प्रत्येक मनशा कडेन पावपाक जाय. गांवच्या भायल्या गोंयभर देशभर कारण साईबाबा देवस्थान हे गोंयभर परिचीत आसा तशेंच देशभर परिचीत आसा. खंय गेले जाल्यार बोरयेचें साईबाबा देवस्थान. तेन्ना आमी जेन्ना ही ऑर्डर जाली आनी ऑर्डरीन 2014 कितें तरी डिस्प्यूट जालो आनी ते जे आतां आयज सांगता ते कोर्टान गेले आनी तेणी कोर्टान फायल केली. कोर्टान फायल चालू आसतना केस चलता आसतना 2015 तेणी ट्रस्टी आमचो अमर बाब म्हाजो बापूय स्वता नंदा रायकर मोदू बोरकार हे सगळे भितर आशिल्ले मोहन नायक आसा आनी हेंची सगळ्यांचे मदीं हेणी घुसखोरी केली भितर गेले मस्ती केली रातचो प्रेस्तार चालू आसतना आनी त्या साईबाबाच्या सान्निध्यान हेणी वचून झगडी केली तांकां मारले. ते पश्चाताप आमकां आयज पर्यंत आसात. तरी पूण आमी एक विचार केलो की आमी पश्चाताप करून कोणाचो जर राग घेतले कोणाचो रिवेंज घेतले तर त्या जाग्यार योग्य न्ही तो जागो न्ही तो. बोरी श्री साईबाबा देवळाचे व्यवस्थापन कोण करता ह्या झगड्याक नवे वळण मेळ्ळा. दोनूय वटांनी आता एकमेकांचेर कांय गंभीर आरोप केल्यात. सध्याचे व्यवस्थापन समितीचे म्हणणे आसा थळाव्या पंगडान बेकायदेशीरपणान देवूळ ताब्यान घेतले खंय.
ताचे बदला दिनेश रायकर हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्ल्या पंगडान कुलूप फोडून ती कमिटी भितर सरल्या असो आरोप केला. काल दिनेश नंदा रायकर हेणे एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो आणि तेणे तितून कंप्लीट जें आसा आपल्या भाशेन कंप्लीट जें आसा सगळें फोटिंगपणां सांगलेली आसा. ती फोटिंगपणां अशी आसा की आमी हांगाचे कोण न्ही म्हणून, हे गांवकारी जे आसा आमी हांगाचे तिनी वाडे कोण न्ही म्हणून सांगलेले आसा. आमी कोण न्ही जाल्यार आमगे 61 हांगा रिकॉर्ड कसो आसा तेगे प्रश्न. दुसरो प्रश्न, जेन्ना तांकां 2022 जी कोर्टाची ऑर्डर येयली ते कोर्टाच्या ऑर्डरीन कितें आशिल्लें, तितून फक्त आशिल्लें की 35 जे आसा ते हांगा इंटरफियर जावपाना तेन्ना जेन्ना ते भितर सरता देवाक पांय पडपाक. आनी तितून खंयच मेन्शन केल्लें नाशिल्लें की आमी चावी तांकां हँडओवर करच्यो जावं बँकेचो अकावंट जो आसा हँडओवर करचो अशें खंयच मेन्शन केल्लें नाशिल्लें. तरी ते आसतना डायरेक्ट येतनाच एंट्री करतना ग्रायंडर, वेल्डिंग मशीन अशें सगळें सामान घेवन येवन तेणी देवस्थानाचे दारां, देवस्थानाची फंडपेटी, तिजोरी ही सगळी फोडून उडयली. म्हणजे जे हायकोर्टान कितें ऑर्डर दिली ती फॉल्स ऑर्डर दिली. तांकां ऑर्डर सारकी दिल्ली पूण अशी फोडपाची तोडफोड करपाची ऑर्डर नाशिल्ली. ही हो मेन ते लिगल न्ही. लिगली येवना ते तोडफोड करून भितर सरले. तुम्ही लिगली आसा. आमी लिगली पयलींच्यानूच आसा. तुमचे कितें ऑर्डर कितें आसा तुमचे कडेन? ऑर्डर आमी गांवकारी म्हणून येयले, आमी खंयचे 35 जाण म्हणून येवना, जे कोण कोर्टां आसा ते कोण येवना. ही जमीन तुमच्या नांवार आसा? ही जमीन जी आसा ही देवस्थानाच्या नांवार आसा, देवाच्या नांवार आसा, पंचायत मेंबराच्या नांवार ना. आणि तरी अशें कितें देवस्थान हें तेंच्या नांवार आसा, तेणी बांदलां जावं तेंचे कडेन ट्रस्ट म्हणून कितें आसा तेणी हें कोर्टान घेवन येवचें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. डेम्पो गोवा चॅलेंजर्सान HVR कोलकाता थंडरबर्ड्साक हारयले. तो आतां अहमदाबाद UP पंगडा आड खेळटलो. ह्या म्हत्वाच्या खिणाक शुक्स चॅम्पियन भशेन खेळ्ळो आनी सिंगापूरच्या शेंग जियानाक 11-9 असो हारावन सीझन 7 गोंयची जैतिवंत मालिका कायम दवरली. बटरफ्लाय अल्टिमेट टेबल टेनिस सीझन 7 वेळार निर्णायक मॅचीन फाटल्या हंगामाची MVP बर्नाडेट शुक्सान डेम्पो गोवा चॅलेंजर्स पंगडान HVR कोलकाता थंडरबर्ड्स हाचेर 8-7 अशें जैत मेळयले. सांजेच्या सत्राची निमाणी मॅच जावचे पयलीं दोनय पंगड 7-7 अशे बरोबरींत आशिल्ले. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.